आणि सरकार जर बरे भशेन आयकना जाल्यार हो एक हिंदूच मुवमेंट करून आमी हिंदू लोकांक न्याय दिवंक शकता हे आमी अनाउन्स करपाक हांगा आयिल्ले आहा की आतां हिंदुत्व म्हणटा तें बीजेपीचे बापायचे बेस्ट आनी अशें धरचें न्ही की खंयचो मतदारसंघ आमचो आनी कितें कोणाचें भाट न्ही लोक पयले आनी लोकांनी प्रश्न जाल्ले आहा आमी बी प्रेजेंटेशन घेतलां हाजे पयलीं तेच इश्यूचेर जातकर स्पिकराच्या चेंबरान प्रेजेंटेशन जालें ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक कोण ओपोज करना पूण जे भशेन तुमी हाडटात आनी जे तुमी करूंक जाय आशिल्लें तें करचे पयलीं तें करूंक ना आनी ताजे खातीर तुमी यू टर्न मारचो पडटलो हें सरकारान क्लॅरिटी जर सरकाराक ना जाल्यार हो पूर्ण तालुको ह्या सरकाराच्या हातांत तो वतलो हें तांणी तयारी दवरूंक जाय आनी तें आमी ह्याच येता त्या म्हयन्यान म्हळ्यार एप्रिलाच्या एंड मेरेन हो तालुको बीजेपीक सारको आउट ऑफ बाउंड जातलो हें आमी करून दाखयतले हें सांगपाक आनी हें सिरियसनेस आसा म्हणून कळपाक हांव आज हांगा आयिल्लो आनी दुसरें जें कितें केलां थंय तें तियात्र न्ही म्हणून आज प्लेईंग टू द गॅलरीज म्हणून खूब करतात की लोकांक दाखोवपा खातीर करून ह्या लोकांक दाखोवपा खातीर न्ही हें आमी घराघरांनी व्हरतले आमचो पक्ष व्हरतलो थंय तुमी त्या दिसा पळयलां आसतलें एसेंब्लीन जें कितें जालें तें कोणाकूच कांय समजूंक ना एकटो हांव थंय धांवता आनी उरिल्ले एकमेकाचें तोंड पळयतात हें तोंड पळोवपाकूच उरतलें ताजे मागीरूय बी मिराबाग खातीर जे लोक आयिल्ले ते बी मातशें स्लो जाले कित्याक स्लो जालें तें कळना मिराबाग म्हणटे विजय सरदेसायाचो एक इशू न्ही हो ऑन द कॉन्ट्ररी हांव लास्ट आयला ऑलमोस्ट सेकंड लास्ट आयला आसतलो म्हणजे पयलीं खूब जाण लोक येवन गेल्ले सो तांणी घेवंक जाय अशे इशू जर आमी बारीक मनशाक जर आदार दिना जाल्यार लोक आमकां कशे फुडें पळयतले पर्याय म्हणून जर आमी येवंक सोदतात जाल्यार बारीक मनशान पयलीं एक्सेप्ट करूंक जाय की बाबा हो पर्याय म्हणून आनी होच पर्याय लोकांच्या हातान आहा लोक जर एक जाले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांक बरे दीस फुडें येवपाक शक्यता आसा ते करपा खातीर असलो मुवमेंटूच जाय आनी ह्या मुवमेंटान इवन अनबायज्ड म्हळ्यार बरे मनीस जे आहा लायक एडवोकेट हो आमचो जस्टीस पेडणेकर ताजे मनान आमी केल्ले ताणें तें कितें रिवर्स जाता म्हळ्यार सॅलिनिटीची इतली परती हाजे खातीर तो ताणें एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट कित्याक जावंक ना तो प्लॅन्ड प्रोजेक्ट ऑर अनप्लॅन्ड प्रोजेक्ट ताणें इश्यूज काडिल्ले आहा सो असोय बी ताजेर विचार जावंक जाय आनी ओवरऑल गोंय एक बरे दिशेन फुडें वचपाक सगळ्यांची बरी एडवायस घेवन आमी फुडें वचूंक जाय राजकारण करूंक आमी येवंक ना पूण फायनली हें राजकारणूच हें तकलेन धरूंक जाय म्हणून हांवें तांकां पयल्याच दिसा आपयलें की तुमी हें सगळें करून लास्टाक कमळाकूच मत मारतले चड करून बायलांचेर टॉन्ट मारिल्लो पूण तांणी एक विकासान सांगला ते भशेन तांणी फुडाकार घेतला ती ठाम रावल्या ताजे खातीर तांकां परबीं तांकां आमी सलाम मारतात आनी तांचे बरोबर फुडें आसा आनी फुडें जर सरकार बेगीन डिसिजन दिना जाल्यार हें फुडें आमी सगळे गांवांनी हे तालुक्यान आमी एज्युकेशन व्हरपाक तयार आहा आनी हें करपाक आमी आयच्यान सुरवात करता खंयचें धरण बांदता कोण बांदता इतलें मोडूनय तूं मायनर म्हणटा ताका 400 कोटी मायनर ना म्हजो प्रश्न असा चड करून मुखेलमंत्र्याक कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर 400 कोटी म्हळ्यार मायनर कशें जावंक शकता 400 कोटी मायनर सो हाजे खातीर ह्यो ज्यो कोणी फटी एक फट पोचोवपाक आनी खूब फट्यो मारिल्ल्यो आहा ताजो अर्थ आनी लास्टाक एक सांगप की आमी इतले पयशे मोडले इतले पयशे मोडले म्हणल्यार जाल्ल्यान जमा अशें जावंक शकना चुकलां जर तुमी जाल्यार फेथ अकॉम्प्ली इज नॉट एन एक्सक्यूज it is on the contrary an reason to correct the situation. To correct, you have to go all over again. You have to take a U-turn. Project scrap जावंक जाय ताजे स्क्रॅप जाले म्हणून खरें आयचे दिसा मुखेलमंत्र्यान अनाउन्समेंट करूंक जाय आशिल्लो नवी सुरवात म्हणटाले नवी सुरवात जावंक हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी स्पेसिफीक ताका हो प्रश्न विचारात की मिराबागचें कितें जालें काय म्हणून लोक विचारतात तांची गुडी हांगा हें केल्लें हांव